नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं देवश्री कामत तुमकां राष्ट्रीय खबरो दिता. राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी आज नवी दिल्लीत भारत मंडपमांत जावपी 8व्या आंतरराष्ट्रीय सौर आघाडी ISA सभेत मुख्य उलोवप केलें. ISA represents a significant step towards addressing this global challenge by encouraging the adoption and use of solar energy. Solar energy is a rediscovery of an ancient truth that is sun is the most democratic source of energy accessible to all and belonging to none. The Solar for All initiative of the Government of India is based on this concept. 4 दिसांच्या या जागतिक कार्यक्रमात 124 देश आणि जगभरातले 40 परस चड मंत्री उपस्थित आसात. ह्या कार्यक्रमान जागतिक समुदायाक सहकार्य वाडोवपाक आणि उज्वल आणि शाश्वत फुडारा खातीर सौर अवलंबनाक गती दिवपाक एकठांय हाडल्या. नवीन आणि नवकरणीय उर्जा मंत्री प्रल्हाद जोशी हांणी ISAच्या उक्तावण सत्राक संबोधित केले. has entered into the Memorandum of Understanding for the partnership with the 6 organizations. The working document contains the copies of the MOUs signed by the ISA with these organizations. The Standing Committee in 13 meeting recommended to place these partnerships established by the International Solar Alliance in the Assembly for their ratification. 17 वेळार सदस्य देश प्रगतीचो आढावो घेता, आव्हानाक फुडो करपाविशीं उलयतात आनी सगळ्यां खातीर परवडणारी सौर उर्जा ह्या एकाच दृष्टिकोनाकडे आपली कृती संरेखीत करतात. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांणी छठच्या पवित्र सणात सहभागी जाल्ल्यांक शुभेच्छा दिल्यात. सोशल मिडिया पोस्टांत मोदी हांणी म्हळें की छठ ह्या पवित्र सणाची सांगता आज भक्तांनी भगवान सूर्यदेवाक अर्पण केल्ल्या सकाळच्या अर्घ्यान जाली. 4 दिसांच्या ह्या विधी वेळार भारताच्या भव्य परंपरेत छठ पुजेची झलक पळोवंक मेळ्ळी. छठी मैयाची अमर्याद कृपेन देशवासियांची जीण सदांच उजळदी अशी इत्सा तांणी व्यक्त केली. केंद्रीय इलेक्ट्रॉनिक्स आनी म्हायती तंत्रज्ञान मंत्री अश्विनी वैष्णव हांणी आज अधोरेखीत केलें की फाटल्या म्हयन्यांत भारताची स्मार्टफोन निर्यात $1.8 अब्ज अमेरिकन डॉलर मेरेन पावल्या. एका राष्ट्रीय दिसाळ्यांत सोशल मिडिया पोस्टांतलो लेख शेअर करतना मंत्र्यांनी अधोरेखीत केलें की इलेक्ट्रॉनिक वस्तू आतां देशांतल्यान निर्यात जावपी सगळ्या वस्तू मदीं 3ऱ्या क्रमांकाची सगळ्यांत व्हड श्रेणी जाल्या. वैष्णव हांणी अशेंय नमूद केलें की देशांत इलेक्ट्रॉनिक घटकांचें उत्पादन रुजत आशिल्ल्यान ह्या क्षेत्राक लागून हजारांनी नवीन रोजगार संदी निर्माण जावपाची अपेक्षा आसा. सरकारान 2025-26 ह्या रबी हंगामा खातीर सुदारीत पोशण आधारीत अनुदान दरांक मान्यताय दिल्या, जातूंत 28 ग्रेड फॉस्फेटीक आनी पोटॅशिक खतांचे समावेश आसा. प्रति किलो अनुदान नायट्रोजन खातीर 43.02 रुपया, फॉस्फरसा खातीर 47.96 रुपया, पोटॅश 2.38 रुपया आनी सल्फराक 2.87 रुपया निश्चित केल्यात. फॉस्फरस आनी सल्फराच्यो किंमती 1 ते 10% वाडल्यात, तर नायट्रोजन आनी पोटॅशचे दर कायम आसात. 1 ऑक्टोबर पासून लागू जावपी ह्या येवजणे खातीर मंत्रिमंडळान 37,952 कोटी रुपया मंजूर केल्यात. खतांचो संतुलीत वापर आनी परवडपी दरांत खतांची उपलब्धता सुनिश्चित करप हें ह्या निर्णयाचें उद्दिश्ट आसा. मजगतीं न्यायमूर्ती रंजना प्रकाश देसाय हांच्या अध्यक्षतेखाला 8व्या केंद्रीय वेतन आयोगाच्या संदर्भ अटींक मंत्रिमंडळान मान्यताय दिल्या. बुद्धीबळांत गुकेश डोम्मराजून क्लच चेस चॅम्पियन्स शोडावन 2025त सुरवातीची आघाडी घेतली आनी काल अमेरिकेंतल्या सेंट लुईस चेस क्लबांत पयल्या दिसा गुणतालिकेंत अव्वल स्थान पटकायलें. जगांतले सर्वोत्तम मॅग्नस कार्लसन, हिकारू नाकामुरा आनी फॅबियानो कारुआना हांच्या आड 18 वर्सां पिरायेच्या भारतीय ग्रँडमास्टरान गुणतालिकेंत अव्वल स्थान पटकायलें. भारतीय हवामान विभागान सांगलें की पश्चिम मध्य बंगालाच्या उपदर्यार तीव्र चक्रीवादळ मोन्ता फाटल्या 6 वरांत वायव्येकडे सरकलां. आकाशवाणी न्यूजा कडेन विशेष संवाद साधतना IMDचे वरिश्ठ शास्त्रज्ञ डॉ. R.K. जेनामानी हांणी सांगलें की चक्रीवादळ आंध्र प्रदेश दर्यादेगेकडे हळूहळू सरकता आनी आज सांजे मेरेन मछलीपट्टणम आनी कलिंगपट्टणम मजगतीं काकिनाडा कडेन धुकलपाची शक्यताय आसा. आनी इतल्यान ह्यो राष्ट्रीय खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राचें मुखावेलें राष्ट्रीय खबरापत्र तुमकां आयकूंक मेळटलें फाल्यां सकाळीं 8:40 नमस्कार.